A 65-year-old farmer, Babla Sawant from Sawantwada, Mandre, was seriously injured after a wild bison attacked in the Kaju plantation. He was treated at the Mapsa District Hospital and later shifted to GMC. Family members alleged delay by the 108 ambulance service and villagers have demanded action to control wild animals entering residential areas. काजी बेंकॉट गेलो राहणार बाबला सावर आणि सोमवार 12:30 घरा येतात ते घर आसा तो पाणी प्यायला घर सोडलो तेका तरी मारलो घर खंय जाले सावंतवाडा मारलो मांद्रे तेका कितें लक्षात लागले चड मारलो गवर अडेन गेलो ओके म्हणजे तो खंयसून येतो रानांतल्यान रानातल्यान सकल येतालो घरा येतालो चड लागला चड लागलेले कंप्लीट पाय त्याच्या पायांक पायांक त्याच्याकडे शिफ्ट करता आता शिफ्ट करता हांगाल्यान हय आता हॉस्पिटलान कितल्यांक जाले हे सारखे पावणे केला पावणे एकाच्या दरम्यान आणि जो आता इंजर्ड हा न्हू ते कितल्या वर्साचे आता 65 नाव कितें तेंचे बाबला सावंत बाबला सावंत आणि रावपी सावंतवाडा बांद सावंतवाडा मांद्रा हांगा सर कितें सांगता अशें गवर अडे गव्हर्नमेंटान काय कितें उपाय लोकांचे पळय ते आमचे सरपंच अमित सावंत माजी सरपंच अमित सावंत हांणी लोकांक नुकसान भरपाई सुद्दां दिली तेंची कोर्सां ना केली मिरसांगाची काय जवळ जवळ आमकां 4 ते 5 वर्सां हे त्रास करतात गवेरेडे वाघ सुद्दां आतां रानांत ते सुद्दां रातचे कुत्रे व्हरतात अशे परिस्थितीत लोकांनी कितें करता हो आमचो एक प्रश्न आसा गव्हर्नमेंटाक सरकारान कितें करपाचें अशें दिसता तुमकां तेंचेर काहीतरी बंदी घालपाची ना तांकां मारून तरी उडोवपाचें लोकांचे अशे हाल करायचे आतां तो जवळ जवळ म्हाका दिसता वरास बरें जाग्यार उडोवपाक मुश्कील फाल्यां सकाळी जर जनावरांचेर हल्लो केलो जाल्यार परत आनीक हें न्हू आमी जर तेंचे हवलो केल्यार आमकां भितर उडयतली न्ही गव्हर्नमेंट म्हणून तेंच्यांनी उपाय करप तुमचें नांव बापू गोविंद सावंत सावंतवाडा मांद्रे आतां ताका जेम्सीन व्हरता आता जेएमसी वापरा कितें जालें आतां आयकलां की गवर अड्यान कोणा हल्लो केलो तुमच्या पेंड्यान होय आता ऑलरेडी कशें आहा की आमच्या वाड्याचेर जे लोक आहा पळय ते सध्या मिरसांगाची लागवड करतात इवन आता ही लागवड करता आसतना सगळे जे मळे आहा मिरसांगाची लागवड करता पोरसा थंय लोकांनी ऑलरेडी माटो वगैरे घालून म्हणजे गवेरेडे नासधूस करतात त्याच्या खातीर लोक थंय जागरणां करतात आणि तातूंतल्यान हे सगळे कश्ट करून आमचो सावंत वाडो जो आसा मांद्रे पंचायतीचो वॉर्ड नंबर 1 सगळ्यात जास्त शेती म्हणतात ती वेगवेगळ्या प्रकारची आमच्या वाड्यारच करतात आयज आता काजीचो सीझन येता ताका लागून तो आमचो वाडेकार म्हणटा तसो बाबला सावंत हो काजीचे सगळे साफसफाई म्हणजे हे करपाक बेंदपाक म्हणून तो रानान गेल्लो येताना आमची थंय गोठण आसा थंय ते गुटणीचे सगळे पाणी वगैरे मिरसांग वापरतो थंय पावल्लो आणि अचानक म्हणटा तसो थंय ताची फाट आसलेली आणि ताचेर फाटल्यान म्हणटा तो सकयल गव्या रोडान म्हणटा तो अकस्मात हल्लो केलो ताका कळोवंक तांकां येता आनी ताका मेजर म्हणटात तशे पांयांक हे जाल्लेले इजा जाल्लेली आसा थंयच्यान ताका आमी हातून येयलो बार्शा हॉस्पिटलान CHC थंयच्यान तेंचे आतां म्हाका एक विचित्र दिसता की ताका आतां मेजर सर्जरी करपाक जाय हे तांकां खबर आसतना सुद्दां तेंच्यांनी तांकां हांगा धाडला आतां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान धाडला आतां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान परत सेम सिमिलर तेंच्यांनी ती बँडेज ओपन करून परत आपूण ते ड्रेसिंग करची आतां सांगता ताका ऑपरेट करपाक GMC व्हरपाक जाय आतां हांगा ताका हाडून आतां जवळ जवळ ना म्हटलें तरी 2-2.5 वरां जालीं हांगा एम्ब्युलन्स सेवा ना सो ही अशी म्हणटात तशी सामकी ल्हानशनास्पद परिस्थिती आयज आसा कित्याक तेच जर थंयच्यानच जर डायरेक्ट एम्ब्युलन्स तीच जर व्हरून GMCन दिली जाल्यार इतल्यान तेचेर थंय उपचार स्टार्ट जाता आसले न्ही सो ही अशा प्रकारची हलगर्जीपणा आरोग्याकडे म्हणटात तशे ह्या वेवस्थेन आरोग्य वेवस्थेन खेळपाचें न्हू कित्याक आतां ताका हांगा हाडून आतां 2.5 वरां जालीं सगळे कुटुंब हांगा आसा आनी ह्या गव्या रेड्याच्या संदर्भात फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कितें तरी हेचेर पावलां उचलूंक जाय हें आमी तांकां ना म्हटल्यार 2 वर्सां पयलीं सांगता रितसर थंय लेटरय बी दिल्लेले फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान पेडण्या ते फक्त ते जीपी घेवन येतात थंयसर अशें कितें तरी इन्सिडंट जालो काय बेश्टे देखावे करतात आनी चल्ले तेचेर कितें तरी उपाय योजना हेंच्यांनी करपाक जाय कित्याक पळय ते म्हणून कशें आसा ते वन्य प्राणी तेचेरय म्हणटात तशें कितें तरी मनुश्यान हें करपाक निर्बंध आसा सो ताका लागून
हे कितें सांगून जायना आनी अकस्मात जाता ते आतां तेंच्या लायफाचो प्रश्न. आतां म्हणटा तशी योग्य प्रकारची ट्रिटमेंट दिवपाक जीएमसीन जर धाडपाक जाय आसलें जाल्यार हांगा हाडून हो वेस्ट ऑफ टायम हो आतां हांगासर 2.5-3 वरां ही आतां वेस्ट केल्लेली आसा. आतां एक ताका हांगा एम्बुलन्स ना व्हरपाक. ते म्हणटात 1-2 एम्बुलन्स आसात ते आमी दिवं शकना म्हणटात. आतां कितें हे वेवस्था हीच कळना ही परिस्थिती. सरकार आता हितून तुयेंचे जे अशें हॉस्पिटल आसा पळय तितून इनॉग्रेशन केलें 2 दीस पूण अजून फेसिलिटी सुरू जायना. तेचेर म्हाका कांयच उलोवपाचें ना. ते इनॉग्रेशन केलें तेचेर कळ्ळें. तेचेर न उलयता इतलें बरें. आमी आतां ताका इनॉग्रेट केलें त्या हॉस्पिटलान व्हरूंक ना. आमी ताका सीएचसीनच पण सेल्सीन काय सोय गेलो. सुविधा ना. सुविधा आतां ही पयली न्हू तुमी सुविधा कितें ती 3-3 वरां आतां पेशंटाक हांगा हाडून तात्काळत दवराव. कोण हे कितें म्हणजे मनशाच्या लायफा कडेन तुमी इनडायरेक्टली खेळटा. तेतून कितें जाता मनशाच्या शरिराचेर स्ट्रेस येता. एक इजा जाल्लेली आसता आनी तेजो मागीर परिणाम आनी खंय तरी मागीर स्ट्रेस जाता. ते घडपाचें न्हू. त्या खातीर म्हणटात तशी आरोग्य व्यवस्थितपणान काळजी घेवपाक जाय. कन्सर्न ऑथॉरिटी खंय तरी फेलियर जाल्या कित्याक आतां जसं तुम्ही म्हटलं की डिले जालो एक म्हणजे सेकंड थिंग तुम्ही Delay म्हटलं की म्हणजे पळय सर, आतां almost 108 12:30 एम्ब्युलन्स incident सर्व्हिस घडला, ना सारखी. 12:30. 12:30 इन्सिडंट धरून ताका हॉस्पिटलान व्हरून आतां ऑलमोस्ट म्हणटा ते 5 जाल्लेले आसा. तुमी इमॅजिन करा आतां कितें परिस्थिती. 5 वरां हे सगळे आमी पेशंटाक घेवन हांगासर म्हणटात तशें उब्या. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट खंय तरी फेलियर जालें कित्याक फाटल्या दिसांनी आमी पळयलां की डिपार्टमेंटाचे ओमकार जेन्ना एलिफंट येयलो त्या टायमार सुद्दां खूब हे जालें ताका कंट्रोलान हाडपा खातीर आनी ताका रिच जाग्यार पावोवपाक. फॉरेस्ट आमी आमचे एडवान्स गोंय म्हणटा पण आमच्या कडेन कसल्याच प्रकारची साधन सुविधा ना. हे जे ज्वलंत उदाहरण तेंच्यांनी बी सांगले की आमचे लोक रानांनी आतां सुद्दां तुमी वाड्यार वचात जाल्यार आमचे लोक म्हणटा ते काजिनी वगैरे सगळे कडेन आसतात. सो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान जंय शेतकरी वर्ग जास्त आसा थंय आपलो रुटीन स्टाफ डिप्लॉय करपाक जाय ह्या शेतकऱ्यांच्या सुरक्षेते खातीर. इतलें हांव फक्त सरकारा कडेन मागणी करता. शेतकरी फार्मर्स जाता थंयसर हे ना सेफ ना. सेफ ना. तुमी येवन पळया केन्ना हे आमचे फार्मर आतां माटो घालून म्हणटात तशे मिरसांगेच्या हातून आतां हे राखतात आमची शेतां. घरांनी न्हिदनात ते आतां ते पोरसांनी न्हिदतात. ही पाळी येयल्ली आसा. हे कशें आसा सरकारान हे 2 वर्सां पयलीं सांगलेलें आमी. आयज सांगूंक ना. 2 वर्सां पयलीं ह्या डिपार्टमेंटाक सांगलेलें तेन्ना एग्रीकल्चर ऑफिसर येयलो, फॉरेस्टाचे स्टाफ येयले, सगळे येयले. परतून आहा ते रुटीन तेच जाता. आनी हे आतां ही सामकी चिंताजनक परिस्थिती आहा. तुमी तेका पळोवंक शकता की तेका सबंद म्हणटा तशें हांगा फाळलेलो आसा खंय जाल्यार. आनी तुमी पळया थंयसर. आनी हे आतां 12:30चो इन्सिडंट आतां 5 जाल्या. हेल्थ डिपार्टमेंटा आमी म्हणटा एम्बुलन्सी हांगा एम्बुलन्सी खातीर पेशंट आहेत स्ट्रेचराचेर बसयला. हेल्थ मिनिस्टराक कितें सांगता हेल्थ विश्वजीत राणे? मिनिस्टरान हे आतां तुमच्या माध्यमांतल्यान पळोवपाचें आनी कितें ती स्टेप घेवपाची तेका आनी सांगतलो कितें. इंजर्ड जाले तेंचें नांव कितें तेचें नांव बाबला सीताराम सावंत. आनी गव्हर्नर गव्हर्नर तुमचें नांव? हांव एडवोकेट अमित सावंत.